हय, आयची जी घटना जाली तुयें परिसरान, तुयें हॉस्पिटलाच्या परिसरान, किंबहुना तुयें हॉस्पिटलाच्या कॅम्पसान ज्या प्रकारे हो सुरी हल्लो जालो, एक कोरगोचो भुरगो आनी एक वजरेचे चेडूं ज्या हॉस्पिटलान हे नर्स म्हणून काम करता, जे आपली ड्युटी सोंपोवन घरा वयताले, अशा वेळाचेर तेका गेटीच्या भितर, कॅम्पसा भितरूच आडयलें आनी तेका घट धरून तेच्या पोटाचेर, तकलेचेर सपासप सुरयेचे वार केले. हे आयकोन अत्यंत वायट दिसलें. इतलेंच मागता की ज्या प्रकारे हे दिसा ढवळ्या ह्यो गोश्टी अश्यो घडपाक लागल्यो, हे कांय नवीन ना. हेच्या पयलीं अनेक वेळाचेर ह्या एरियेन घडलेलें आसा. अनेक वेगवेगळ्या वेळाचेर आमी हांगासर आवाज उठयत आसतात, पण तेचो फायदो तसो कांयच जायना. खऱ्या अर्थान पेट्रोलिंगाची अत्यंत गरज आसा, कारण हॉस्पिटल तशेंच ह्या भागाक आयडीसी येता आनी ज्या आयडीसीन वेगवेगळ्या गांवांसून हांगासरली चेडवां मनशां ही कामाक येतात. वेळोवेळी हांगासर पळयलें जाल्यार आमी काही स्ट्रीट रोमियोज कशे हेवटेनसून भटकत आसतात, पण जर एखाद्या पुलीस पेट्रोलिंग जर आसात जाल्यार आयची घटना टाळ्ळी आसूं शकता आसली. पण हांव वालोर दिता हांगासरले जे स्थानीक जे घटनास्थळी धांवले आनी त्या चेडवाची सुटका करून घेतली आनी तेका ह्या हल्ल्यांसून वाचोवन घेतले. दुर्दैव की ती कदाचित आनी मातश्या ज्या गोश्टी कळ्ळ्यो तेचेरसून अशें दिसता की ते जर थोडो वेळ तेच्या हातीन उरलेले जाल्यार हो भुरगो तेची मर्डर करून मोकळो जाता आसलो. हांव मागता गोंय सरकारा कडेन किंबहुना होम डिपार्टमेंटा कडेन की अशा गोश्टींचेर तुमी लक्ष घालपाक जाय. अती जाल्लें आसा हें. हांगासरल्या पंच सरपंचांचेर सुद्दां हल्ले जाल्ले आसात. वेळोवेळी हांगासर आमी आवाज उठयतात, पण हेचेर कांयच इम्प्लिमेंटेशनान कांयच कसलोच हेचेर केन्ना आमी पळयता जाल्यार आमच्या आवाजाक प्रतिउत्तर सुद्दां म्हणून केन्ना पेट्रोलिंग केल्लें वगैरे आमकां दिसना. हांगासर अनेक पठार आसात, ज्या पठारांचेर रातचे 1-2 जायसर सुद्दां लोक बाटल्यो घेवन बसतात, मस्ती करतात. खंय वयता आमी? वेर we R heading? म्हणजे 2-2 पुलीस स्टेशन सुद्दां आमचे कडेन आसून एका टायमाचेर एक पुलीस स्टेशनालो एक पीएसआय हो पूर्ण पेडणे तालुका सांबाळटालो. आज आमचे कडेन 3-3 पुलीस स्टेशन, 3-3 पीआय, डीवायएसपी, अनेक पीएसआय आनी मोठ्या संख्येन हांगासरले पुलीस भरोन सुद्दां आज जर आमचे हे परिस्थितीनसून जर आमकां वचपाचें दिसता जाल्यार हेच्या सारकें आमचे पेडणेकारांचें दुर्दैव ना. हांव परत एकदां मागता, अजून वेळ गेल्ली ना. कायदो हो लोकांक आमच्या हातीन घेवपाक लावं नाकात. आज ज्या प्रकारे हांगासरल्या त्या तरुणीची सुटका करून ज्या भुरग्यांनी घेतली आनी तो कोण आरोपी आहा तेका पुलिसांच्या सुवादीन केला, तेचेर कारवाय जावची, तेचेर पूर्ण तें इन्वेस्टिगेशन जावचें आनी अशा जे बिचारे हांगासरल्यो ज्यो आमच्यो भयणी आसात, हांगासरल्यो बायलां आसात, हांगासरलीं चेडवां आसात, ज्यो फॅक्टरीजात येतात किंवा हांगासरल्यो अश्यो आपली नोकरी सुटल्या नंतर, ड्युटी सुटल्या नंतर जे वयता, हांकां एक प्रोटेक्शन आसपाक जाय. आमचे कडेन पिंक फोर्स आसा, ह्या हॉस्पिटलान तैनात केल्ले सेक्युरिटी गार्ड्स आसात, थंय सेक्युरिटी गार्ड सुद्दां बसलेले, पूण त्या बिचाऱ्यांक तशें ट्रेनींग ना. हे ट्रेनींग वगैरे ह्या लोकांक पुरोवचें, ह्या भुरग्यांक पुरोवचें आनी मागता सरकारा कडेन परत एकदां आनी होम डिपार्टमेंटा कडेन की अजुनूय वेळ गेल्ली ना, जागे जाया आनी एक लॉ एन्ड ऑर्डर मेंटेन करपाक आमी यशस्वी ठरया. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.